फर्मागुडी येयल्लो हो किल्लो एक खेरीत असो तेका एक म्हत्व आसा। तें म्हणल्यार शिवाजी महाराज जेन्ना दुर्बाट आयलो आनी दुर्बाटच्यान जे आमगेले कश्टकरी लोक आशिल्ले ते राजू करताले आनीक राजू करून त्यो बोटी तयार करताले आनीक शिवाजीक त्यो बोटी आनी ते राजू आपल्या सुरक्षिते खातीर आनी आपल्या सैन्या खातीर ताचो उपयोग जातालो। दुर्भाटच्यान शिवाजी महाराज ह्या वाठारांक आयले। ह्या वाठाराक पयलीं नांव वेगळें आशिल्लें पूण ते आयले आनी अशें म्हणटात हांगसरल्यान तांणी फर्मान काडलें आनी ती एक गुडी लायली, एक ध्वज लायलो आनी तेन्नाच्यान ह्या वाठाराक फर्मानगुडी आतांचें फर्मागुडी अशें नांव पडलें। 1977 अटल बिहारी वाजपेयी जेन्ना परराष्ट्र मंत्री आशिल्ले आनी शशिकला ताई गोंयचे मुख्यमंत्री आशिल्ल्यो तेन्ना हांगासर ह्या वाठारांत एक वेगळो असो किल्लो उबो जालो आनी तेन्ना सावन दर वर्सा शिवजयंतीक अथवा हालींच्या काळाक संभाजी जयंतीक उत्सव आमच्या ट्युरिजमाच्या वतीन हांगासर मनोवपा येता। गोंयचे मानादीक मान्यवर दर वर्सा हांगा येता, तातूंत मुख्यमंत्री आसा, पर्यटन मंत्री आसा, हांगसरले ह्या वाठारांतले सगळे मंत्री आमदार आसता आनी एक वर्गच असो लाखांनी रुपया खर्च करून एक भव्य दिव्य असो दर वर्सा कार्यक्रम जाता। हांगसरल्यान प्रेरणा घेवन गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या वाठारांनी आयज आमकां शिवाजीचे पुतळे उबे रावल्ले दिसतात, पूण किल्ल्यांत आशिल्लो शिवाजी एक पळोवपाची जे हांगचे पर्यटक आसा तांकां एक वेगळीच खोशी आसा। शिवाजीचे पुतळे चौका चौकांक उबे रावता, भव्य दिव्य पुतळे उबे रावतात, पूण हांगसरलो जो एक ऐतिहासीक म्हत्व आशिल्लो असो जो पुतळो आसा ते पुतळ्याचें अशें खेरीत अशें म्हत्व आसा आनी ताका वेगळे तरेन पळोवपाची नदर आसा। ते मागीर भुरगे आसूं, ते मागीर इतिहास प्रेमी आसूं अथवा इतिहास संशोधक आसूं, वेगळे वेगळे तरेन ते ह्या वाठाराक पळयता। पूण जेन्ना ह्या वाठारांक येता तेन्ना हालींसराक किल्लो पोन्न जाला आनी वेगळे वेगळे जाग्यार ताका फूट पडटा, क्रॅक वता, ते बाक म्हणया, मूळ किल्लो म्हणया आनीक हे अवशेश कशे किल्ल्याचे जे एक सोबीत घर आसता ते सोबीत पळोवपाकूच बरें दिसता, पूण किल्ल्या घराक जशी वेर गेली जावं घराचे एखादें वणत मोडली जाल्यार तें पळोवपाक मनाक सुखदिणी लागना। एक वाटेन आमी लाखांनी रुपया खर्च करता, कोट्यांनी रुपया खर्च करतात आनीक भव्य दिव्य अशी शिवजयंतीक रॅली काडटा, शिवप्रेमींक रॅली काडटा आनीक रॅली काडटा तो दीस वयता, जे शिवाजी म्हणटा, जे तानाजी म्हणटा, जे जिजाऊ म्हणटा आनी सगळ्याक हजारांच्या संख्येन गोंयभर आवाज भगवे करून ते हिंदवी स्वराज म्हणून बोवाळ जाता। पूण ह्या वाठाराची डागडुजी करपाक थोडेच लोक येतात, थोडेशे लोक जे कितें जाता ते सरकारी दरबारांत, खंयची एक दोन सरकारी दरबारांत तातूंत बी.डी. नायक सारको जे इतिहास प्रेमी आसा ते सरकारी दरबारांत पत्र वेव्हार करतात आनी हाची डागडुजी जावची अशें मानतात। हो जो किल्लो आसा ताका कित्येक क्रॅक येयल्ले आसा, तशेंच हांगा जी झाडां कट केल्ली आसा तो कचरो तसोच आसा। परत हांगा जे पोटा स्टोन बसयल्ले, हांगा जे टायल्स बसयल्ले ते क्रॅक जाल्ले आसा। हांव मागतां आमचे फोंडा तालुकाचे जे मंत्री आसा श्री रवी नायक हांचे कडेन, तशेंच गोविंद गावडे हांचे कडेन आर्ट एंड कल्चर आनी गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्र्या कडेन की आमी खूब वर्सां जाले आयकता की मोठे प्रकल्प हांगा येवपाचो असो म्हणटा की हो जो किल्लो आसा तो नवीन प्रमाणान तो बांदपाची अशी आसा अशें फक्त आमकां आयकुवात येता, पण अजून पर्यंत कांय जावना। निदान हे जे रिपेरींग आसा ते तरी करचे, कित्याक शिवाजी महाराज हांकां आमी एक आदर्श युगपुरूश अशें मानता, जेंका लागून आमचो हिंदू धर्म जिवंत उरलो। म्हणून मागता सरकारा कडेन आमी फक्त शिवजयंतीच साजरी करची न्ही, जाल्यार आमी शिवजयंती बरोबर हांगा ह्या किल्ल्याची डागडुजी करची, जी किल्ल्याची तशें जे बाग जे आसा बसलेले ते सगळे क्रॅक जाल्ले आसा। मागता सरकारा कडेन की हे सगळे बाग बदलचे आनी नवीन बाग हांगा घालचे आनी जी डागडुजी आसा ती सगळी करची।